मोगच्या इश्टनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा खर्मलीत याजक तुमकां नमस्कार म्हणटा. आयच्या दिसाच्या खर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगान स्वागत करता. जानेवारी म्हयन्याची 29 तारीख दीस शुक्रार साध्या काळाचो तिसरो हप्तो. आज आमी बागेवोन आर्केंजेला गिर्लानी एक खर्मेलीत आंकवार हिचो उडास आमी काडटा. ती 1460 इसवेंत इटलीच्या ट्रिनोंत जल्मून जानेराच्या 25 तारखेर 1495 इसवेंत इटलींत अंतरता. तर आतां आयचो नियाळ सुरू करतना पवित्र त्रित्वेक आमी उलो मारुया. पयल्या वाचपाचेर आमचो नियाळ आमी करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्रांतलें पयलें वाचप आज अध्याय 10 वळी 30 आनी 2 तावन 30 आनी 9 पर्यंत चित दिवन आमी आयकुया. तुमचे लागीं कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी आसा जाल्यार उक्ती करा, थंयसर तें वाचप आसा. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आदल्या दिसाचो उगडास करा. त्या दिसांनी तुमकां देवाचो उजवाड मेळटास कश्टाचे वडयेक झूज तुमी झुजल्यात. एके वाटेन समेस्तां उजीर, निंदा आनी दगदवणी तुमी भोगली. आनी एके वाटेन तसले कश्ट सोंसतल्यांचे सांगाती तुमी जाल्यात. बंदेंत आसलेल्यांच्या खंती दुखांत लेगून तुमी वांटो घेतलो आनी तुमची आस्त बोदीक लुटून व्हरूंक तुमी संतोशान सोडले. कित्याक ताचे प्रास चड बरी आनी शाश्वीत बाळता तसली ग्रेस्तकाय तुमच्या स्वाधीन आसा म्हूण तुमी जाणा जाल्यात. तर आतां तुमचें धैर्य सांडिनाकात, कित्याक ताचे वरवीं तुमी एक पुर्तें इनाम जोडतल्यात. देवाची कुशीक ताणें बसयल्लें जोडूंक तुमी पावोचे जाल्यार सोंसणिकायेची तुमकां आनीकय गरज आसा. कित्याक थोडोसो काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो, तो गळाय करचो ना. म्हजो नितीवंत मनीस बावार्थांत जियेतलो, पूण तो पाटीसरत जाल्यार म्हाका तो मानवचो ना. पूण तुमी पाटीसर नास जातल्या भितरलीं न्ही, बगार बावार्थ आसून आत्म्याची तारणजोण घेतल्या मोदलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. भाऊ भयणीनो, आयच्या वाचपांतलें सुरवेचें वाक्य हांव नियाळाक घेवंक आशेतां. भावा भयणीनो, आदल्या दिसांचो उगडास करा. त्या दिसांनी तुमकां देवाचो उजवाड मेळटच कश्टांचे वडेक झूज तुमी झुजल्यात. कश्टांचे वडेक झूज तुमी झुजल्यात. भोवनी भणीनो, हेब्रेवकारांच्या पत्रांतले विशय ह्या दिसांनी पयल्या वाचपांत आमकां नियाळाक दिल्ले आसात. ह्या दिसांनी पयलें वाचप हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. हाचो बरयणार कोण म्हणून आमकां कळीत ना,
पूण आपुरबायेच्यो संगती ह्या पत्रांत आमकां दिल्ल्यो आसात. आनी हांगासर भावार्थी लोकांक बुधबाळ सांगचे तसलें एक काम हो आमचो बरयणार कर्ते आसा. एक्झॉर्टेशन, मार्गदर्शन, बुधबाळ दिवची तसलीं उतरां. आतां बरयणार हांगासर म्हणटा की तुमकां देवाचो उजवाड मेळटच. देवाचो उजवाड मेळचो म्हळ्यार अर्थ कितें? म्हळ्यार पवित्र स्नाना विशयंत हांगासर हो बरयणार उलयते आसा. तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळेले उपरांत वा तुमी भावार्थ स्विकार केल्ले उपरांत कश्टांचे व्हड एक झूज तुमी झुजल्यात. You fought a great contest of suffering. आता या भावार्थ्यांनी पवित्र स्नान स्वीकार केल्ल्यानी कश्टांचे व्हड एक झूज झुजोंक कारण कितें तें आमी पयलें समजचें. बरयणार म्हणटा की तुमी कश्टांचे झूज झुजल्यात, पूण ह्या झुजाक कारण कोण तें तो सांगना. तांणी केल्ल्या पातकाक लागून ही शिक्षा तांकां मेळ्ळी गी, वा तांच्या मालगड्यांनी केल्ल्या पातकाक लागून तांणी आतां कश्ट सोंसचे पडले गी, बरयणार तें सांगना. वा कश्ट तांचे व्यक्तित्व घट करता, तांकां भावार्थांत गूंड करता अशें म्हणी तो सांगता गी, तेंय सांगना. ह्या कश्टांत आमी देवाक प्रामाणीक जावन उरल्याव जाल्यार वा कश्टांच्या वेळार सोंसणीक आमी जाल्याव जाल्यार ते कश्ट आमचें जिवीत कशें रुपांतर करता म्हणून बरयणार सांगता गी, तेंय सांगना. तो इतलेंच सांगता की तुमकां उजवाड मेळ्ळेले उपरांत, तुमकां देवाचो उजवाड मेळ्ळेले उपरांत तुमी कश्टांचे व्हड एक झूज झुजल्यात. तो एक प्लेन स्टेटमेंट सांगता की तुमी कश्टांचे झूज झुजल्यात. ते कश्टांचे झुजो कित्या खातीर झुजल्यात, ते कश्टांचे झुजो तुमचेर कित्याक आयले, तें झुजले वरवीं तुमकां कितें जालें हें खंयचेंच तो सांगना. तर हे कश्टांचे झूज झुजतना आमचे थंय कसलो मनोभाव आसचे, वा ते कश्टांचे झूज आमी कशें झुजोचे? संतोषान, सोंसणीकायेन, बरवशान, देवाचेर पातयेवन, देवाच्या काकुळतीचेर हुंदोन, वय. पूण कोणाकी आमकां कश्ट नाका जाय गी, नाका, कोणाकी नाका. आमी हर एकल्यांनी मागचें आसा म्हाका एक बरें मोर्न येवं दी म्हूण. मरतना जाल्यारय आमकां कश्ट नाकात, वळवळोवंक आमकां नाका, बरें मोर्न जायजें, सट्ट करून उठोवन गेल्ले बरें जायजें. जिवंत आसतना जाल्यारय आमकां सुखाचेंच जिवीत जायजें सोड न्हू, कश्टाचें जिवीत आमकां नाका. आनी कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां जायतें दुखता. जेजून ताच्या जिवितांत आसा केल्ली ती सोंसणीकाय आमचे थंय ना. सुरवेर आमी सोंसणीकाय दाखयता जाल्यार हे कश्ट चड चड जातना आमचे थंय आसची सोंसणीकाय उणी उणी जावन येता. तेन्ना आमी देवाचेर शीन उसारता, हेरांचेर रागार जाता. वैगी हो आमचो एकलेसो अनुभव. तर एक कडच्यान
थियरी आसा म्हळ्यार आमी कश्ट फूड करता कश्ट आमचेर येतात आनी एक कडच्यान रियालिटी म्हळ्यार ते कश्ट कशे फूड करचे गे म्हणून थोड्या संदर्भांनी आमचे थंय धैर्य आसा सोंसणीकाय आसा विश्वास आसा पूण आनी एक कडच्यान आमी दंडळटा आमचे थंय आसलें धैर्य आमकां पावना तर आतां मुगाळ भोवन आनी भयणीनो हे कश्टांचे झूज आमी कशें झुजयेत वा त्या सुरवेच्या भावार्थ्यांत म्हळ्यार हो बरयणार हे पत्र कोणाक बरयता त्या वाचप्यांनी तांचे भावार्थाचें झूज कशें झुजलें आनी आमचेर तसलें झूज येता आसतना आमी तें कशें झुजचें हें आतां गरजेचें हो बरयणार एक विशय प्रस्ताव करता नेंगे कसलो विशय तो देवाचो उजवाड मेळटच कश्टांचे व्हड एक झूज तुमी झुजल्यात हे एक स्टेटमेंट ही एक वास्तविकता आता हे झुजू तो लोक कशें झुजलो म्हणी तो सांगता आनी त्या जापी वरवीं आमचे कश्टांचे झूज आमी कशें झुजयेत म्हणून आमकां तो प्रेरण दिता वा वाट दाखयता बरयणार सुरवेर म्हणालो पळया आदल्या दिसांचो उगडास करा त्या दिसांनी तुमकां देवाचो उजवाड मेळटच कश्टांचे व्हड एक झूज तुमी झुजल्यात आनी आतां तुमचेर आयिल्ले कश्ट तुमी सोंसीचे जाल्यार ती पंतफानां तुमी फूड करीचे जाल्यार आदल्या दिसांचो उगडास करा इंग्लिशान सांगचे जाल्यार रिमेंबर द डेज ऑफ पास्ट आमचेर आयिल्ल्या कश्टांचेर आमी जैत वरचे जाल्यार आमचेर आयिल्ले कश्ट आमी बरवशान फूड करचे जाल्यार आदल्या दिसांचो उगडास काडूंक जाय हे कालें आदल्या दिसांचो उगडास काडचो म्हळ्यार भोवन आनी भयणीनो तुमी दोणीर पयन केल्लें आसा गे दोणीर पयन केल्लें मिशिनाची दोन न्ही बदलाक वच्चूंची दोन वच्चूंची म्हणटात इंग्लिशांत रोईंग द बोट ROW आतां सुरवेर थर्ड इथावन दोन मोदे वचोचे जाल्यार कितें करतात दोग जण आसतात थंयसर दोणीर नेंगी 6 जण बसले जाल्यार सो पयलें दोन एकलो लोटून दिता थर्डीर रावन लोटून दिता आनी एकलो दोणीर उबे रावन एक लांब तेंकडी घेवन धरणीक ती तेंकडी पुरून मुखार येशें करता दोन गुंड उदकाक वेचे बरी तो करता बगी तें जाल्या उपरांत गुंड उदकाक दोन गेल्ले उपरांत कितें जाता तो दोन वच्चूंक सुरू करता आनी दोन वच्चीत आसतना कशें बसता तो कशें बसता गे म्हळ्यार आमकां तोंड करन आनी दोन वेच्या दिक्काक आतां चिंतया दोन उत्तरेक वेता जाल्यार उत्तरेक तो पाठ करून बसता ओगी सो पाठ करून बसून तो दोन वच्चिता आतां चिंतया तुमी कार सोडटात वा बाईक सोडटात बाईक सोडटाना कितें करता तुमी खंयच्या कुशीन वचूंक जाय त्या कुशीन तोंड करून बसतात नेंगी तोंड करून बसतात कोणी पाठ करून बसना पाठ करून बाईक सोडूंक जाताय कार सोडूंक जाताय जायना पूण एक्झॅक्ट ऑपोजीट दोन वच्चीत आसतना
खंयच्या कुशीन वसोंक जाय त्या कुशीन तो दोणकार पाट करून बसता आनी दोण वच्चिता. आता अशें करचे मुखांत ताच्या मसल्सांक, ताच्या हाताक चड बळ मेळटा आनी मात्र न्ही तो वसोंक जाय त्या कुशीन वेगान वसोंक ताका साध्य जाता. दोणू लोटच्याकी दोन पाटिंगोवन बसोवन वचूंचे चड परिणामकारी जाता. तो वसोंक जाय त्या कुशीन तोंड करून बसलो जाल्यार ताका दोन मुखार व्हरूंक कश्ट जाता. बदलाक तो वसोंक जाय त्या कुशीक पाट करून बसलो जाल्यार ताका दोन वचूंक सलीस जाता आनी वसोंक जाय त्या जाग्याक वसोंक सलीस जाता. हे कित्याक हांवें तुमचे मुखार प्रस्ताव केलो. कश्टांचे झुजोजे जाल्यार ह्या पत्राचो बरयणार आमकां म्हणटा आदल्या दिसांचो उगडास करा. रिमेंबर द डेज ऑफ पास्ट. आदल्या दिसांचो म्हळ्यार कितें? भोवन न्ही बडिनो, हांवें येदळूच तुमकां सांगिल्ले प्रमाणे कश्ट आमकां हर एकल्याक दुखयता. कश्टांत आमी चंचल जाता. कश्टांत आमी देदेस्पर जाता. कश्टांत आमची सोंसणीकाय आमी होगडायता. आमकां कश्ट कोणाकी नाका. पूण कश्टांत आमकां पळापळ घेवंक जायना. हें सत. आमकां कोणाकी कश्ट नाका, पूण एका ना एका दिसा आमचेर कश्ट येतातच. ते कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी ते फुड करिजे सोड न्हू, त्या कश्टांत धांवोंक जायना. तर आतां ते कश्ट आमी फुड करचे कशे? आमच्या आदल्या दिसांचो उगडास काडून. भोवन न्ही भयणीनो, तुमच्या खाजराच्या जिविताचोच उडास काडा. खाजरान कितें जाता? सुरवेर थंयसर जायतो मोग आसा, जायतें अंडरस्टँडिंग आसा, जायती सोंसणीकाय आसा, जायतें बक्षणें आसा न्ही खाजराच्या सुरवेच्या वर्सांनी, सुरवेच्या दिसांनी, सुरवेच्या म्हयन्यांनी. पूण उपरांत कितें जाता? जावं भुरगीं जल्मले उपरांत वा जावं एका फाटल्यान एक समस्या येयल्या वेळार वा कुटुंबाची जबाबदारी जड जाताना मोग उणो जाता, सोंसणीकाय पयस वेता, बक्षणें कश्टाचें जाता. आनी तेन्ना ह्या खाजरी जिवितांत कितें जाता? पंत आव्हानां चड जातात, जिवीत कश्टांचें जाता, एकामेकाक समजूंक कश्ट जातात. आतां हे खाजराचे समस्ये आमी फुड करिचे जाल्यार कितें करिचें? कश्ट आयले, एकामेका सोंसणीकाय ना, एकामेका समजूंक जिवंक जायना म्हणून आमकां सोडून वचोंक जायना. कित्याक तो सक्रामेंत. आमी तो सक्रामेंत ससनाक पाळूंक आसा. तर आतां हे समस्ये कशे फुड करचे? आयचें वाचप म्हणटा तुमच्या आदल्या दिसांचो उडास काडा. आदल्या दिसांचो म्हळ्यार तुमी खाजर जाल्ल्या सुरवेर कशे आसल्यात पळया, त्या दिसांचो उडास काडा. आतांचे तुमचे समस्ये तुमी परिहार करिचे जाल्यार, आतांचे समस्ये तुमी फुड करिचे जाल्यार तुमच्या आदल्या दिसांचो उडास काडा. सुरवेच्या दिसांनी तुमी कितलो मोगान आसल्यात न्ही, कितली सोंसणीकाय तुमचे थंय आसली न्ही, कितलें अंडरस्टँडिंग आसलें, तुमी एकामेका बगसूंक कितले रेडी आसल्यात न्ही, एकामेकाची सेवा करूंक तुमी कितले आयते आसल्यात न्ही, त्या दिसांचो उडास काडा. आनी आतां तो उडास जिवो हाडून आतांचे समस्ये त्या उगडासान तुमी फुड करा. हातून सत आसा की ना म्हाका भोवन न्ही बडिनो? खंडीत आसा. त्या दिसा आमचे थंय कितली उर्बा आसली,
कितले इंटरेस्ट असले, कितलो मोग असलो, तोच मोग आतां जिवाळ करा. जर त्या दळा तुमकां कश्ट आयिल्ले जाल्यार ते तुमी फूड करते आसल्यात, तशेंच आतांय तुमी त्या दिसाचो उडास काडून हे कश्ट फूड करूयात. आमचे याजकी वा धार्मीक जिवीत घेतले जाल्यार अशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, अशेंच वर्दीच्या सुरवेच्या वर्सांनी आमचे थंय जायती उर्बा आसता, जायते त्राण आसा, जायती सकत आसा, जायते इंटरेस्ट आसा, कितेंय करूंक आमी तयार आसा. पूण उपरांत कितें जाता? जिवीत सदांचें जाता. उपरांत इंटरेस्ट उणें जाता. आमच्या गवळीक वावरांती समस्ये चड जातात. पंतवाना फूड करूंक आमी अस्कत जाता. आता ह्या संदर्भार आमकां ह्या पत्राचो बरयणार सांगतलो की तुज्या वर्दीच्या सुरवेचे दीस उडासा काड. कितली उर्बा तुजे थंय आसली, कितले इंटरेस्ट तुजे थंय आसली, कितली सकत तुजे थंय आसली, कितली एनर्जी तुजे थंय आसली, आतां तो उगडासा काड आनी त्या उडासान आतांचे समस्ये फूड कर. वैमगाड भोवन आनी भयणीनो, सांपावलूचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार पोरच्या जानेराच्या 20 आनी 6 तारखेर जानेराच्या 25 तारखेर आमी ताच्या परतवणेचें फेस्त आचरण केलें, द कन्वर्शन ऑफ सेंट पॉल. आनी थंयसर हांवें तुमकां सांगलें 2 वाचपां आसलीं सुरवेच्या पयलींच्या वाचपांत, आनी त्या दोनूय वाचपांनी सांपावलो आपणाच्या परतवणे विशयींत उलयता. आनी तो धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत जावं दी आनी उपरांत ताच्या पत्रांनी जावं दी, आपणाच्या परतवणे विशयींत परत्यान उलयता. तो आपूण एकलो पातकी मनीस आसलो, अशें अशें घडलें, अशें अशें हांव परिवर्तन म्हजें जालें म्हूण तो सांगता. कित्याक? आपणाच्या आदल्या दिसांचो उगडास काडचे मुखांतर तो आतांचें जिवीत बऱ्यान जिवंक प्रयत्न करतालो. आपणाचें आदलें तें कन्वर्तरपण उडासाक हाडचे मुखांतर आतां वायट सक्तेतावन, भावार्थाच्या जिवितांतावन, पयस रावच्याक येवच्या अडखळीतावन तो जैत जोडूंक प्रयत्न करतालो. पळया कशें आदल्या जिविताचो उडास ताका आतांच्या जिवितांत येवचे समस्ये फूड करूंक प्रेरण जातालें. सांपावलो तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत तो म्हणटा, रिमेंबर जीसस क्रायस्ट रेज्ड फ्रॉम द डेड. सदांच जेजूचो उडास काड. जेजूचो उडास तुज्या मोतीतावन तूं पयस दवरिनाका. म्हळ्यार आदल्या दिसांचो उडास काड. जेजूक तुवें स्विकार केल्ल्या वेळार तुजे थंय आसली उर्बा ती तूं मोतीक हाड. भोयमगाड भोवन आनी भयणीनो, निमाण्या जेवणा वेळार जेजून म्हणलें आसा, हे म्हज्या उडासाक करात. डू दिस इन मेमरी ऑफ मी. जेजूचो उडास, जेजूची सोसणीकाय, जेजूचे मोग, जेजूचें भोगसणें आमच्या मोतीन सदांच जिवें आसा जाल्यार आमकां भोगसूंक, हेरांचो मोग करूंक, हेरांक मोग करूंक कांय अडखळ जायना. धर्मगाड भोवन आनी भयणीनो, आमी आतांचे समस्ये फूड करूंक, आतांच्या कश्टांचें झुजोवंक एक बेस्ट उपाय म्हळ्यार आदल्या दिसांचो उडास काडचो. आदल्या दिसांचो उडास काडचो. चिंतया, म्हाका आज एक पिडा आसा. असलीच पिडा वा दुसरी खंयची पिडा म्हज्या आदल्या जिवितांत आयली आसतली. आतांची पिडा म्हाका सोसूंक कश्ट भोगता वा म्हाका हांव रागार जाता वा देदेस्पर जाता, तर हांवें कितें करचें? म्हज्या आदल्या जिवितांत म्हळ्यार पुनर्जन्मान न्ही, बगार पयलें म्हाका असली पिडा आयिल्ल्या वेळार हांवें कशें सोंसुल्ली, त्या वेळार हांवें सोंसणीकाय कयतावन जोडुल्ली, हाचो उडास आमी काडचे. जर त्या वेळा हांवें सोंसणीकाय जोडुल्ली जाल्यार आतांय म्हाका सोंसणीकाय जोडयेत. त्या गणिताच्या बळान आतांच्या गणिताचेर म्हाका जैत वरयेत. वैगी चिंतया, आमकां ताप आयलो, डाक्टर लागीं वचोंक नाका. त्या वेळा आमी कितें करता? घराच कांय म्हणी वखद सोदून काडटा न्ही, कसाय गी वा खंयची गी गुळी घेता आनी तेन्ना कितें करता? म्हाका त्या वेळा ताप आयिल्लो, त्या वेळा हांवें हो कसाय पियेल्लो. म्हाका शेळ जाल्या, त्या वेळा हांवें
तो कसाय पियल्लो, आता तोच कसाय करता. पळया गुण जाता गे नांगेन. पळया कशें आमी आदल्या घडीत असो उडास काडटा, आदल्या वक्त असो उडास काडटा आनी आतांचे पिडा आमी गुण करूंक प्रयत्न करता. तशेंच हांगासर ह्या पत्राचो बरयणार सांगता की आदल्या दिसांचो उडास काड. आदल्या दिसांनी तुवें कश्ट कशे सोंसल्याय, जिविताची पंत आव्हानां कशें फूड केल्याय, ताचो उडास काड. आनी त्या उडासान आतांचे समस्ये तूं फूड करूंक सोदतलोय. तर मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, आमकां हर एकल्याक समस्या आसा. हर एकल्याक आमकां कश्ट आसा. हर एकल्याक पिडा आसा. हर एकल्याक दूख आसा. हर एकल्याक सोलवणी आसा. पूण ह्या अस्कतकायेच्या संदर्भार वा गणितांनी आमी देदेस्पोर जायनासतना आदल्या गणितांनी आमी कशें सुस्निकाय सांबाळली, कशें ते समस्ये फूड केले म्हूण चिंतून त्या उडासान, त्या बळान आतांचे प्रस्तुत समस्ये फूड करूंक आमी मुखार सरया. ह्या दिशेन जायची कृपा आतां किर्तन मुखांतर आमी मागोवन घेवया. भोवन न्ही बडिनो, आयचो किर्तन जे कितें आमी पयल्या वाचपान नियाळ केलो तोच विशय मुखारून व्हरता. किर्तन 37. आनी कश्टांचे झुजोवंक आनी एक उपाय हो किर्तनकार दिता. पयलींच्या वाचपांत बरयणार म्हणालो तुमी आदल्या दिसाचो उडास करा. किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार. जर तूं सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावताय तेन्ना तुका कश्टांचे झुजोवंक साध्य जातलें. तो म्हणटा तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातान सोड, ताचेर विश्वास दवर, तोच तें सोलोवन व्हरतलो. तुजें जिवीत सुमयाच्या हातान सोड. भुरग्याक सोलोवंक शिकयता आसतना भुरगें कितें करता, आपणाकच आवयच्या वा बापायच्या हातान सोडटा आनी तेन्ना आवय आनी बापय त्या भुरग्याक घट सांबाळन भुरग्याक सोलोवंक शिकयतात. तशेंच हांगा किर्तनकार म्हणटा तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातान सोड, तो तुका सोलोवन व्हरतलो. देवाक अर्गां सात्वीक मनशाची पावलां सर्वेस्पर राखता. ताचे साल समकणेक तो मानवता, निसरल्यारय तो पडचो ना. धर्मगाळ भोवन न्ही बडिनो, असल्या देवाचेर पातयेवन आमचे कश्टाचे झूज आमी झुजया. तो म्हणटा गरजे आकाताच्या वेळार तोच ताचे भद्र स्थान जावन आसा. तसल्यांक आदार दिवन तो सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मनाच्या हातांतली तांकां तो वाटयता. तर कश्टाचे झुजच्याक दुसरो उपाय किर्तनकार म्हणटा देवाचेर पातयेवन राव. तुकाच सर्वेस्पराच्या हातान सोड. तर आमचे समर्पण देवाक करून आता हे कीर्तन आमी मागया. श्लोक. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार. तेन्ना देशांत रावून शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्पराचोवें आसूं सगलो तुजो संतोश. तेन्ना तोच तुज्या काळजाचे अत्रेक बागयतलो. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड. ताचेर विश्वास दवर, तोच तें सोलोवन व्हरतलो. तो तुजें बरेंपण फांत्याच्या उजवाडा बरी, तुजें नितिवंतपण दनपाराच्या वोता बरी परजळशें करतलो. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. देवाक अर्गां सात्वीक मनशाचीं पावलां सर्वेस्पर राखता. ताचे साल समकणेक तो मानवता. निसरल्यारी तो पडचो ना, कित्याक सर्वेस्परच हात धरून ताका उखून धरता. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजे आकंताच्या वेळा तोच ताचें भद्रस्थान जावन आसा. वय तोच तसल्यांक आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून
दुस्मनाच्या हातांतली तांकां वाटयता. नित्यवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भाऊन आणि भणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर वॉल्टर डिसोजा कर्मेलीत, फादर अनिल वेगस कर्मेलीत, एरन डिसोजा मालाड मुंबई तावन, मॅक्सिम पिरेरा बेंगलोर तावन तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच ग्रेसी डिसोजा मालाड मुंबई तावन हिच्या प्रत्येक ते संपसोतो तिचे संगता मेळोन आमी मागया. तर आता देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, जे कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी तुमचो गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव सुको नासतना आदल्या दिसा रातींच तो धाडून दिता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं. मोग आसूं.